खड्ड्यान रस्ते काय रस्त्यान खड्डे तेच समजना। पयली रस्ते करता आणि मागीर अंडरग्राउंड केबलिंगच्या निमतान ते फोडटा, मात परत सारखे न करता बेश्टी माती घालून दवरता। अशीच काय परिस्थिती माळणा शिवोलेच्या रस्त्यांची आसा। रस्ते खणिल्ल्या कारणान सगळी कडेन होणके पडल्यात। येवपी वचपी लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा। कितें तरी दुर्घटना जावच्या पयलीं हाचेर प्रशासनान उपाय करचो, कितें ती एक्शन घेवची अशी मागणी स्थायिकांनी केल्या। केलेली माती ड्रेनेज आणि तो होणो बांदलेलो पळय न्हू, तीच माती सायडीक आहा। तेंच्यांनी स्पेशल माती हाडूंक ना, ही स्पेशल माती हाडून ते काम करता तशें ना। ही तीच माती काडटा हांगा घालतात। ही खडी दिसता पळय, खडी ही पयर घातलेली, ही खडी गेली, बशी वयता ट्रक वयता, ही खडी गेली आणि वावकुलो पडटा। वावकुलो तोय पिवन हो केदो खाणा इतलो पडटा वावकुलो। उदीक भरत जाल्यार इतले पांय भितर वयता, इतले पांय भितर वयता। हेका एक हे तरी घालूंक जाय न्हू, रब्बर कितें तरी घालूंक जाय, जाल्यार कितें तरी घालूंक जाय। डेंजर आहा हे, कित्याक असले उरपार ना न्हू। कित्याक आमी हे सगळे फारीक करता हेका गव्हर्मेंटाक। रोड टॅक्स म्हणनाका, इन्शुरन्स म्हणनाका, सगळे आमी गव्हर्मेंट सांगता पळय तितले टॅक्स आमी फारीक करता। तर आमकां सर्वीस कित्याक मेळना ही? जेन्ना हे येता पळय, इलेक्शन येता पळय, तेन्नाच आमकां सर्वीस मेळता सगळी। इलेक्शना पयलीं आमकां सर्वीस मेळोंक शकना। नमस्कार, परत एक नवी अपडेट घेऊन परत एकदा आम्ही तुमच्या समोर येयले आसा। ही नवी अपडेट परत एकदा अशा तरेन आसा की सध्या आमी आसा शिवोले मान्ना ह्या रस्त्याचेर। शिवोले मान्ना हांगासर सध्या अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम चालू आसा। अंडरग्राउंड केबलिंगाचें जेन्ना काम चालू आसा तेन्ना आमी पळयता की रस्त्याची फोडाफोड जायत आसता। पूण शिवोले मान्ना ह्या रस्त्याचेर जर पळयत जाल्यार आमी फाटल्या दिसांना अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम कंप्लीट जाल्लें आमकां कळोन येयलें। पूण सध्या जर पळयत जाल्यार परत एकदा अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम सध्या चालू आसा आनी परत ह्या रस्त्याची फोडाफोड जाल्ली आसा। आमी फाटल्या 3 वर्सां पयलीं पळयलें जाल्यार ह्या रस्त्याची इतली वायट परिस्थिती जाल्ली की इतले एक्सिडंट ह्या रस्त्याचेर जाल्ले, लोकांक भरपूरशे त्रास जाताले ह्या रस्त्याचेर। तेन्ना काही वर्सां उपरांत जेन्ना हो रस्तो परत एकदा हेचें डांबरीकरण जालें आनी हो रस्तो परत एकदा बऱ्या तरेन जालो आनी लोकांक एकदा रिलीफ मेळ्ळें। लोक बरेचशे खूश जाले की हो रस्तो एकदा डांबरीकरण जालें आनी एकदा बऱ्या तरेन हॉटमिक्स जालो। परत एकदा जर आमी पळयत जाल्यार परत एकदा ह्या रस्त्याची फोडाफोड जाल्ली आसा आनी हो रस्तो सध्या इतलो वायट परिस्थितीन जाल्लो आसा की ह्या रस्त्याची पूर्ण आमकां चाळण जाल्ली दिसना येता। टोटल शिवोले मान्ना पेट्रोल पंपा वयल्यान शिवोले सेंट एंथनी चर्च मेरेन हो रस्तो पूर्णपणे पिड्यार जाल्लो आमकां सध्या दिसना येता। लोकांक इतलो त्रास जाता ह्या रस्त्याक, कित्याक व्हडले व्हडले व्होणे जे आसात ह्या रस्त्याचेर सध्या पडले आसा आनी लोकांच्यो गाडयो पिड्यार जाता, लोक पडटा ह्या रस्त्याचेर आनी ह्याच कारणाक लागून लोकांक भरपूरसो त्रास जाता ह्या रस्त्याचेर। आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न हांगासरल्या काही लोकल्सां कडल्यान व त्याच प्रमाणे शिवोले मान्या पंचायतीचे पंच मेंबर विलियम फेर्नांदीस हांचे कडल्यान की ते ह्या बद्दल कितें म्हणटात पळय ते। सध्या आमी पळयलां की हो रस्तो इतलो पिड्यार कंडिशनान आसा की येद्दे व्हडले ह्या रस्त्याचेर व्हणे पडलेले आसा आनी सध्या टेम्पररी सोल्युशन म्हणजे आमी थेट तुमकां आमच्या फाटल्यान जर तुमी पळयत जाल्यार सध्या तेंच्यांनी एक टेम्पररी सोल्युशन काडलें आसा। तें म्हणजे एक व्हणो जर हो रस्त्यार पडलो जाल्यार तेका माती घालून तेजे लोबरां घालून सध्या हो पॅचअप केल्लो आसा। पूण अशें कळोन येता की हे जे लोबरां आनी माती घालून पॅचअप केल्ले आसा हे कितले दीस टिकतले काय, कित्याक निकतोच पावस सुरू जाल्लो आसा आनी पावस सुरू जाल्ल्या कारणान ही जी माती आसा ही टोटल व्हांवून वयतली आनी व्हडली व्हडली जी लोबरां हांगासर दाळिल्ली आसा ती वयर येतली आनी ह्याच कारणाक लागून आनीक लोकांक त्रास जावंक शकता, हेका लागून आनीक लोक पडूंक शकता। अशे बरेचशे इश्यूज सध्या ह्या रस्त्याचेर आसा आनी त्याच कारणाक लागून हो टोटल रस्तो जो आसा इतलो वायट सध्या परिस्थितीन जाल्लो आसा। आमी जाणून घेवपाचो परत एकदा प्रयत्न करूया हांगासरले काही लोकल रेजिडेंट लोक आसात व शिवोले मान्या पंचायतीचे पंच मेंबर त्यांच्या कडल्यान की ते ह्या रस्त्या बद्दल कितें म्हणटात पळय ते। अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या रस्त्या बद्दल दीत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे शिवोलचे आमी। हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की ती पायपाय तेंच्यांनी काडून ती सायडीक काम जालें तशें तेंच्यांनी ते वस्तू त्यो सायडीक दवरपाच्यो आपल्यो, जाल्यार एक तर तेंच्यांनी ते व्हरपाचें, खंय जागो आहा पळय थंयसर दवरपाचें। आतां रस्तो फूल पिड्यार हो, फूल रस्तो पिड्यार आमच्या शिवोलसून हांगासूनच न्हू तारीकडसून पळय पिड्यार न्हू, तो डायरेक्ट हावजींग बोर्डार वयर चडटा पळय आनी मान्या बसून थंयसर परत्यान पिड्यार तो। आनी अशी परिस्थिती येयल्या की ते म्हाका दिसता की अशें मेंटेनन्स कोण करना न्हू जाल्यार ती हे जे आमच्या रस्त्याची खडी साकर जावन पडटली, ही सगळी ही येतली खडी वयर येतली आनी शेकारो सगळ्याक स्प्रेड जातलो। कितें आतां सोल्युशन अशें दिसता? आतां म्हाका सांग, आतां डांबरीकरण हेचें जावं शकता? म्हाज्या हिसपान तो तेंचे कितें आसता ते जेट प्रेशर म्हणून कितें आसता, जेट प्रेशर, हय जेट प्रेशर ते हाडून तेंच्यांनी एकदां मारूंक जाय आनी तेंच्यांनी तर तेंचे कडेन तर पावसान ते म्हणटा हे जायना म्हणटा डांबर मिक्सिंग जायना जाल्यार ते तेंचे हितून करतात मिशिनांनी आनी गाडयांनी हाडून ते डायरेक्ट घालता। तशें हांव कितें म्हणटा तेंच्यांनी एटलिस्ट तरी ते हाडून ते घालपाचें आनी फिक्स करपाचें, जाल्यार ते तरी जायना जाल्यार एटलिस्ट तरी बेतो तरी घालपाचो तेंच्यांनी टेम्पररी। आमच्या लोकांक अधिकार ना तांकां विचारपाक, कित्याक
आमी आमचो हक्क इकलो. आमचो हक्क इकला आनी लोक आमी आतां सध्या रस्त्यार त्या आख्खो मान्यचो रस्तो फोडून उडयला. हांगसर होली क्रॉस स्कूल आहा, थंयसर इंडो जर्मनाची ITI आहा. भुरगे बाबडे येता पळय ते होणकुलांनी पडटा आनी मोडटा, लोक पडटा आनी मोडटा आनी कोणाक पडलेलें ना. हां, कायदो आसा सरकाराचो की मे एंडींग हें वर्क कंप्लीट करपाचो. तोरी आयज पडटा जून जालो, खणटा आनी ह्या पावसान हितून उदक भरता आनी लोक बाबडो पडटा आनी लोक बाबडो मोडटा, स्टुडंट पडटा. आनी जेन्ना आमी आवाज उठोवंक शकना कित्याक आमी आमचे हातपाय बांदून दिला तेन्ना आमकां हो डेवलपमेंट तांचेर भोगचो पडटा. डेवलपमेंट इन इनवर्टेड कॉमर्स आमकां भोगचो पडटा. हांव कितें म्हणटा की लोकांक आतां जागृत लावन आनी आमकां उपाय ना. लोक ग्रामसभेक वचना, हो प्रश्न विचारिना, आमच्या MLAक विचारिना, आमच्या पंचांक विचारिना आनी अल्टिमेटली लोक उकीत सफर जाता. कित्या खातीर आपणाचे हातपांय बांदून दिला म्हणून पॉलिटिशनाक. हांव आतां एक मागता की लोकांक उठोवन हे लोकां हायकोर्टाक एक लेटर करची म्हणून. दिस इज पब्लीक न्यूसन्स. हायकोर्टाक लेटर करची अँड फायल कंप्लेंट अगेन्स्ट द कन्सर्न contractor for damaging the road. This is criminal negligence. And in the law of torts ताका एक हें आहा की जो मनीस जो नोकर आपणाच्या मालकासून हें काम करता त्या मालकाकूय जबाबदारी आसता. ओनर शूड बी इक्वली रिस्पॉन्सिबल लायक द सर्वंट. सो हांव कितें मागता की PWDचेर आनी कॉन्ट्रॅक्टराचेर केस घालपाची आनी हायकोर्टाक पडोवप. कित्याक न्याय फकत आमकां आयज करून मेवता हायकोर्टाक. टेंडर जेन्ना आतां काडटा तेजेर पयलीं तेंचे टेंडराचेर मेन्शन आसता की बाबा जेन्ना तुमी रस्तो फोडटा तेन्ना रोखडे तेजेर रिस्टोर करपाचे. पूण ते ती बाबा टेंडराचेर क्वेश्चन आसता आनी कंडिशन्स आसता, ती कागदार आसता ती इम्प्लिमेंट करिना. कित्याक आमी तांकां क्वेश्चन करिना ग्रामसभेक वचोन. आमी माकडा भाशेन बसते घरा रावन उडके मारता. पयले बाजारान सान इगोजे हांगर फोडलेले, बाजारान सान गणेशपुरी तेंच्यांनी फोडलेले आनी पायपां घातलीं पयलींच. आनी मागीर तेंच्यांनी आतां ते केबल घातला. आतां ते उसो येयला तेच जागे आनी केबल घातलेलो आहा तेंच्यांनी. पूण सद्या आमी पळयला जो रस्तो 3 वर्सां पयलीं आमी पळयलो रस्तो इतलो पिड्यार कंडिशनान आसलो. तेच्या उपरांत लोकांची भरपूर मागणी आसली, लोक बरेचशे पडटाले आनी एकदां हॉटमिक्स हो रस्तो जालो. पूण हॉटमिक्स जाल्या उपरांत लोकांक अशें दिसलें की बाबा एक रिलीफ कहें मेवलें, आतां आमचो रस्तो बरो जालो. पूण आतां परत रस्त्याची फोडाफोड जाली आनी परत चाळण जाल्ली रस्त्याची दिसनाक येता. कितें जालां न्हू, फाटल्या दिसांनी आमचें पायपलायनीचें काम जालां. न्ही पायपलायन घातल्या आनी न्ही पायपलायन घातले म्हणटकूच सगल्यांक सर्वीस पायपलायनीचे तें लायन तांकां न्ही दिलेली आहा. आतां मदेकात ते टॅपिंग करीत वयता. लेफ्ट सायडीक जालें तेंच्यांनी टॅपिंग करपाचें, रायटाचें आतां इकडलें उरलां. सो सगळें ही पोन्नी लायन काडटले आनी सगळें न्ही लायनीचेर सोडयतले. पूण सद्या सोल्युशन कितें आहा हेचेर? कित्याक आमी पळयलां की सद्या रोड इतलो वायट परिस्थितीन जालो की सगळोच रोड आमी मान्यान पळयता सगळ्या आतां सद्या फोडूच चालू आहा आनी इतले व्हडल्या रस्त्याचेर सद्या होणें आमकां दिसनाक येता. सद्या आमी पळयता की माती घालप चालू आहा आनी व्हडली लोबरां घालप चालू आहा. आतां पावस पडलो की ही माती आसा पळय ही सगळी व्हांवून वयतली आनी परत फातर वयर येतले आनी परत आनी लोकांक त्रास जातलो न्हू. तुमी आतां कितें हेचेर एक्शन घेतलें पंच मेंबर म्हणून? JE इलेक्ट्रिसिटी JE फोन मारून सांगलां, PWD JE बी सांगलेलें हांवें. आनी आमचे त्या कॉन्ट्रॅक्टरांक सकाळीं उठोन हांव तें काम पयलें करता. आतां फाल्यां आयज कितें रोलर येवपाचो आसलो, सो हेचे रोलर आनी मॅडमीकूय सांगलां. मॅडमीन आतां सांगलां कितें आहा तें आपूण करून घेता म्हणून. तें रोलरूय धाडपाची आहा. सो एकदां रोलर घातले म्हणटकूच मातशें तरी रिलीफ कहो मेवतलो, नाल्यार ती कोरपाक वचून वयर सकतली. म्हटल्यार 8 म्हयने आतां पावसावळ चालू आसा न्हू, 8 म्हयने अशें माती घालपूच वयतले जातले. आतां कितें आहा, आतां पावसान कांय सोलिंग करूंक जायना. आतां कितें आहा एकदम तें लोबरां घालून कितें कासकालबा घालून तेजें रोलरूच भोंवडावपाचो. आतां इंजिनियराक तरी पूण दिसाचें पडटलें आनी कितें ऑप्शन आहा जाल्यार, नाल्यार जेट पॅचर हाडून कितें तरी हें तरी मारपाक आसता. तें एक उपाय आहा. कितें सोल्युशन आतां मेन आमी पळयता आतां माती घालप वयतले, लोबरां घालप वयतले, पूण लोबरां घालून परत आनी लोकांक त्रास, लोक फाल्यां सकाळीं पडटले, एक्सिडंट जावपाची भरपूरशी शक्यता आसा. हेचेर तुमी कशे तरेन पळयतले? पळय हांवें म्हाजें एज अ वॉर्ड मेंबर हांव म्हाजें काम चालूच आहा.
हांव तुका जेईंग येईंग म्हणनाका सगल्यांक सकाळीं उठोन तें काम पयलें करता तें म्हाज्या फोनूय घेवन म्हाका दिसता बेजार जालें आतां कॉन्ट्रॅक्टरूय केन्ना फोन उखलिना आनी आमच्या MLAकूय सांगलां हांवें MLAनूय मागीर कोणाक म्हणजे धाडून तेंच्यांनी आतां काम चालू आहा हें सगळें फातर घालपाचें आयज रोलर येवपाचो आसलो आयज रोलर येवंक ना आतां फाल्यां तरी येयला पळय म्हणटा तर पावसा पयलीं तरी सो हे टेम्पररी सोल्युशन आनी मागीर आतां हांव जेईशन उलयतां PWD